युनेस्को ह्या स्वतंत्र पाताचेर अशोका ट्री रोयलेली आसा। ही झाडां पोर्चुगीज काळांसून आसलेली आनी असली झाडां थोडी बरी हेल्दी झाडां जी विदाउट सर्वे हांव डायरेक्टली ब्लेम करूंक सोदता। आमच्या सिटी कावन्सिलर दाजी साळकरान ती झाडां कट करून घेतलेली। बरी गोष्ट आसा, समज ती लोकांक समज त्रास जातले जाल्यार कट केल्लेली, जेव्हा ती वीक आसलेली म्हणून तेणी कट केल्लेली। पूण तेणी आमकां प्रॉमीस केल्लेलें की आपूण ती झाडां सगळीं परती रोयतलो म्हणून। पण आयज जवळ जवळ 2-2.5 वर्सां जाल्ली आहा, तेणी कांय रोवंक ना। हांव एक एज अ BJPचो कार्यकर्तो ह्या नात्यान हांव ताका एक आव्हान दिवंक सोदतां। एका म्हयन्या भितर समज तो ह्या झाडां रोयना जाल्यार BJP मंडळा थ्रू आमी हांगा सगळीं आनी आमच्या आमदाराच्या सपोर्टान आमी हांगा ही स्वतंत्र पाताचेर त्याच्या वॉर्डान दाजी सरकाराच्या वॉर्डान आमी हांगा ही झाडां रोवपाचो कार्यक्रम करतलो। हांव आनी एक सांगूंक सोदतां, हांव 1 म्हयन्याचो अल्टिमेट दिता दाजी सरकाराक। तेणी जी झाडां कट केल्या, ज्या जाग्यार झाडां ना ती तेणी खंय तरी रोवन घेवची। मुरगांव नगरपालिका ही सगळ्यांक पूर्ण गोंयभर सगळ्यांक खबर आहा की A ग्रेड नगरपालिका म्हणून। पण आमची सिटी वॉर्ड जर आयज जर पळयत जर त्या वॉर्डातले काही झाडां जी अशोका ट्री जी आसात ती मारून उडयली गेली। अशोका ट्री एक हेरिटेज ट्री म्हणून पूर्ण देशभर सगळ्यांची लोकपरिचय आसा आणि ती झाडां फाटल्या दिसांनी मारली डेंजरस म्हणून। पूण ते मारतना काही 13 झाडां अशी मारली ती बरी आसली, तेंकाय मारून उडयली डेंजरस म्हणून। कित्याक मारली खबर ना। जवळ जवळ आज 3 वर्सां जाली त्या झाडाच्या जाग्यार दुसरें झाड अजून येवंक ना। सिटी कावन्सिलर न्हिदला काय कितें अशें आमकां दिसून येता। त्याच्याच वॉर्डातली ती आनी ट्री गार्ड जे आसा त्या इतल्या बॅड कंडिशनान आसा, ते जर गाडी पार्किंग करपाक मेळना। ट्री गार्ड्स पूर्ण मोडलेले गेले आसा। सिटी कावन्सिलर कितें करता काय हो प्रश्न सगळ्या आम जनतेच्या हितून सिटी बोर्डाच्या लोकांक पडलेलो आसा। दुसरी एक गजाल म्हटल्यार ही जी अशोका ट्री जी आसा ही एक्चुअली हेरिटेज ट्री आणि ही खरोच एक एंटीडोड फॉर स्कॉर्पियन बायट म्हणटा पळय। एक बेंचू जर चावत जर ताका जे विशाक मारपाक लागून जे हे वखद जे आसा ते अशोका ट्रीचे वखद। ह्या हेरिटेज जाग्याचे आनी एक मेडिसिनल हब जर रिप्लेस जर करपाक जर जायना जाल्यार कितें चल्लां अशें दिसता म्हाका दिसता। हांव स्वतंत्र पातावयली झाडां तुम्ही सगळे जाणा एक खूप वर्सां पयलींची झाडां ती आणि ती सगळ्यांनी तांचे मूळ कुशिल्ले आणि ते कुशिल्ल्या कारणान पावस आसूं वारो आसूं नाल्यार कशेंय खंयच्याय परिस्थितीन ती झाडां पडटाली कळत नकळत। म्हणजे लोक वता आसतना ती पडटाली आणि स्वतंत्र पात ही सगळ्यात चड रहदारीची सगळ्यात लोक भोंवताली ती एरिया आणि ती केन्नाय पडून कोणाचेरूय जिवाची हानी जावपाक शकताली। ते तकलेन धरून आमी म्युन्सिपालिटी कडेन घालून हांवें स्वता थंय रावन हांवें ती झाडां मारपाचो हें केलें, एक मोहीम हें केली। ताचे रोखडेच आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आनी म्युन्सिपालिटीक बरयलें की ती झाडां स्वतंत्र पात ब्युटिफाय करपाची प्रपोजल घालो। तशेंच एक इंडस्ट्रियलिस्टाक पसून हांवें प्रपोजल घालून तो पासूय करून घेतिल्लो, ते म्हज्या मॅनिफेस्टोनूय आशिल्लें। पूण काळांतरान रोखडेच इलेक्शन जालें, इलेक्शन्साक हांव रावलो, जिखूनय आयलो। हांवें म्हज्या हिसपान खूब प्रयत्न केले। आज आमचे कडेन कौन्सिल आसा, 2 वर्सांनी 3 वर्सांनी आज आमचे कडेन कौन्सिल आसा आणि हांव कॉन्फिडंट आसा की ह्या 2-3 म्हयन्या भितर तुमकां स्वतंत्र पातार झाडां रोवपाचो कितें तरी रिजल्ट मेळटलो म्हणून। फाटी एक्स चेअरपर्सन दीपक नायकानूच स्टेटमेंट केल्लो 1 वर्सा फाटल्यान की आपूण ती झाडां रोयतलो म्हणून, तेंय जावना। पूण आज तो सांगता की आज तूं रोयना जाल्यार आपूण एका म्हयन्यान आपूण रोयतलो म्हणून। कितल्याक फटयतात तुमी, कित्याक फटयतात म्हाका कांय कळना। आज एक्स चेअरपर्सन दीपक नायक आणि MLA कार्लूस आल्मेदा हांणी लोकांक दाखोवन दिल्या की आमी इनएफिशियंट म्हणून। 3 वर्सां तांचो कौन्सिल आशिल्लें, तांचो सरकार आशिल्लो, तांचे कडेन गव्हर्नमेंट मिशनरी सगळी तांची आशिल्ली, जाल्यार कित्याक तुमी झाडां रावना? म्हाका एकूच प्रश्न आसा, हे सगळे तुमचे कडेन आसतना तुमी कित्याक लावना? आणि आज तुमचे कडेन जेन्ना सत्ता ना जाल्यार तुमी आज म्हणटात की आमी एका म्हयन्यान लायतले म्हणून। कित्याक लोकांक तुमी फटोवपाक सोदतात?